वो आएगी, ती येता अशें फाटली 12 वर्सां आयकुपाक मेळटा। अजून ती प्रत्यक्षान येवकच ना। विकासाचो हात धरून ती येवपाची आसली। आयली जाल्यार लाटंबारसेकारांक 80% रोजगार मेळपाक जाय। लाटंबारशा येतले आयडीसीच्या बाबतींत थळाव्या पंचान मागला। आमी पळयतात की खुबशे प्लॉट एक्वायरूय केल्ले आसा आनी हांगा इंडस्ट्री येतल्यो पूण 2011च्यान हांगा काम चालू आसा। सादारण आतां 12 वर्सां जालीं पूण अजून पर्यंत हांगासर कसलेंच काम जावंक ना। फक्त रोड केल्ले आसा आनी प्लॉट जे आसा ते आयडेंटिफाय करून दवरलेले आसा। 11 वर्सांक अजून कांयच जावंक ना। खुबश्या टायमार जे थळावे आमदार आसा डॉक्टर चंद्रकांत शेटे हांणी बी एसेंब्लीन हो आवाज उठयल्लो की हांगा कितें तरी जावपाक जाय, कित्याक तर खुबश्या लोकांचे हांगा जागोय गेल्या। तशेंच जे लाटंबरसे पंचायत हांगा लागता त्या वाठारांत खुबशे अनएम्प्लॉयड भुरगे आसात, तांकां बी सुविधा जातली आसली। तशेंच बिचोले तालुका तसोच बिचोले मतदारसंघ हांगा बिचोले इंडस्ट्री आसा एकूच, पूण थंयूय ती सामकी सीक इंडस्ट्री जाल्ली आसा, कित्याक थंयूय कांयच एम्प्लॉयमेंट कोणाक ना। एक हे व्हडली इंडस्ट्री हांगा जातली अशें दिसतालें, पूण आतां 12 वर्सां जालीं हांगा कांयच जावंक ना। पूण हांगा जावपाक जाय आसलें कितें तरी, तातूंत जी बेकारी आसा ती सुट्टली आसली। आतांच जो पंच मेंबर आसा हांगातलो ताणें मागणी केल्या की तांकां हातून जे समज फाल्यां इंडस्ट्री आयली तशेंच प्लॉटा खातीर ती कितें आपलो बिजनस करूंक सोदता तांकां सुविधा जावपाक जाय। पूण अशें जाल्लें आमकां हांगा दिसना, कित्याक तर 12 वर्सां फाटलीं जावन सुद्दां हांगा तुमी पळयतात की फक्त रस्ते आनी थोडे कडेन बोर्ड घातलेले आसा, पूण जी इंडस्ट्री म्हणून येवपाक जाय आसली ती अजून पर्यंत कसलीच इंडस्ट्री हांगा येवंक ना। आतां केन्ना हांगा फुडें जातली आनी केन्ना हांगा लोकांचे जे अनएम्प्लॉयमेंट तशें जागो लोकांचे गेला तांकां तेंचे कितें बेनिफिट्स आसा ते मेळटले हे पळोवपाक जाय। तेन्नाच हांगा कळटलें की लोकांक जो वाठार आसा तो सुदारतलो। दिवचलचे आयडीसी उपरांत दिवचल मतदारसंघातल्या लाटंबारशा आनीक एक आयडीसी येवपाची आसा। 2010 वर्सा काम सुरू जाल्ले। फकत रस्ते आनी प्लॉट आयडेंटिफाय केल्यात, फुडें कांयच हालचाली नात। थळावे लोकप्रतिनिधी सांगतात ह्या प्रकल्पाक लागून बेकारीची समस्या ना जातली। थळाव्यांची सगळ्या आंगांनी उदरगत जातली। लाटंबारसेचो पंच रामा गांवकारान सांगले। अजून पर्यंत आता बारीकशे पळयता 2013 एक्वायर्ड करून 2024 लागले, तरी बरी ऑलमोस्ट 10 इयर्स कंप्लीट जाल्लेले आसा। बट खंय तरी इतले स्लो जो काम चल्ला तेन्ना सरकारान हेतूर लक्ष घालूंक जाय। जे मिनिस्टर आसा जे आयडीसीसून हेतूर बरो तेंच्यांनी एक प्रायोरिटी बेसिसार कशी एकदा ही इंडस्ट्रियल स्टार्ट करून घेवपाक जाय, कित्याक अजून खूब टायम जालो। स्लो कामां गुजू कामां अशी चलपाची ना, कित्याक आनी जर समज 6 वर्सां जर समज एकाच गेली जाल्यार तो पर्यंत खूब वेळ जाल्लेलो आनी तेन्ना अनएम्प्लॉयमेंट रेट खूब वाडटली। लोकलांक म्हाज्या जे गांवांतले लोक आसा जे शेजारी जे एफेक्टेड लोक आसा ताका 50% मेळपाक जाय आनी लाटंबारच्या पंचायतीच्या लोकांक 80% मेळपाक जाय। हे म्हाजे थंयच्यान तुजे खंयचे ती सावरदाट आमचो उसप सावरदाट आनी बटवाडी आनी नानोडा हे तितले मोस्टली एफेक्टेड लोक आसतले। आनी जो CSR फंड आसा तो ह्याच लोकांक खातीर मॅक्सिमम म्हाका यूज करपाक मेळपाक जाय जे आमचे तितले लोकल्स आसतले। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, जवाहर बर्वे आनी निखिल जल्मी।